Bapacce aniputacce anipovitr atmece navi. Sorvespor tumce soveasu. Moșa bavam buinino, epovit misace betent, favate pori vanto gheunce catir, amci pat ca caltica in olcun gheunia. Calzantan duc dortoleanc boxone diunceat, Tuka bapan dalla somia kakutkor. Tu patkyan kapunka ilai krista kakutkor. Amche kati vinoti kocha tundeva bapa cha uzvyak boslai somia kakutkor. Sor podvedar deu amchi kakutkoru ani amchi patka boksun amka sasnacha jivitak pavo. Prartuia Otmia onunt deva amcha mogal bapa tuze clos put amcha soiban dishti pollo amche sarko zallo amitaka olkilo toshe amitache udeshi kalzan ani monan bodlon tachi sarki zaung pau mun magtau amche sumia tusha putta Jesu Krista udeshi, totu jes sove povitat mece ek pornan, jieta anradvort solita deva, sasnacha sasnang. Bagyuan jivan che poile chitivele vatsop, moja opurbae cha burgyanu, eka meka cho mok kuruya, kityak mok mulyar deva kurcho, ani jo kon mok kurta, to deva thaun, Jolmola, ani devak olkota. Jo kon mok kurina, taka devachi uluk melung na. Kityak dev mulyar moguz, aple eklyas puta urbi, amka jivit melche khatir, devan taka sonsaran darlo. Hantu dev amcho mok kurta mun ugda pen zale. Au mok munta to ho. Ami devacho mok kela to nui. Puntane amcho mok kelo to. Amchi patka nata kurung. Boli koso aplya putak darun mok dakoilo to. Devache utore. Devache utra kamso sabab. Tuje mukar sorvespara sorpot potoli sogli rastra sogli munaya tuje mukar sorvespara sorpot potoli sogli rastra deva razak tuje shane pondi tujat navan nit korcho odikar razacha putacha hatan gal osoto nay nitin tuje porjechi munsubi kurtolo ani tuja Burgyank nit kurun ditolo. Zabab, tuje mukar sorvespara sorpot potoli sogli rastram. Porvatacher lokak shanti upzu, dongrancher tanka nay nit melu, nitin to durbolank rakum, anink goribancha burgyank nivarum. Amso zabab, Tuje mukar sorvespara sorpot potoli sogli rastra. Tacha kalar ustoli pramanik pon ani shanti. Chondrim asosur shekan shek tin toktoli. Eka doria thaun dusria doria puriyan. Noiche deger thaun pritumicha shima puriyan. Choltoli tachi razvot. Amcho jabab tuje mukar sorvespara Sorpot potoli sogli rastra. Udgara kubirawaya.
Porac zoi zoi, sorbes porac zoi zoi, sorbes porac zoi zoi, sorbes porac zoi zoi. Goribang pori khobor diung, koi deang sutka purgotung, sorbes poran maka darla. Sorbes porac zoi zoi, sorbes porac zoi zoi, sorbes portum ce soveasu. Marcu pormone Jesu Christa ce subortoman. Jesu odentlo bair sortana puscol locato zomo declo. Ani gouli naslolea sheliam pori aslin decud tot anca curculo. Antanca sabar vostu și conclaglo. Cord vel zalomun poleon tacea șisani lagion mutle ek suat exuri an zobor ușir zalo. लक्षिल्या नगरानी आणि ग्रामानी वचून आपणांक जेवण काण विकतें घेवचे खातीर तांकां धाडून दी. आनी पोर्ती पालून ताणें ताका सांगलें, तुमीच तांकां जेवंक दियात. आनी तांणी म्हटलें, तर वचून 600 रुपयांचे उंडे घेवन आमी तांकां खावंक दिवचे ओय. आनी ताणें ताका विचारलें, तुमचे कडे कितले उंडे आसा, वचून पळयात. आनी चवकशी करून तांणी सांगलें, 5 उंडे आनी 2 मासळ्यो. सगल्यांक चोंब्या चोंब्यांनी हिरव्या तोंडाचेर जेवणाक बसूंक लायात म्हूण जेजून तांकां फरमायलें. आनी 100 आनी 50 जोंब्यांनी तीं कुशीन कुशीन बसलीं. तेन्ना 5 उंडे आनी 2 मासळ्यो हातांत घेवन स्वर्गाक दोळे लावून ताणें आशिर्वाद घालो. आनी उंडे मोडले आनी तांकां वांटूंक आपल्या शिशां कडेन ते दिले. तशेंच 2 मासळ्यो सगल्यांक वांटल्यो आनी सगलीं जेवून दादोशी जालीं. उरलेले कुडके तशेंच उरलेल्यो मासळ्यो एकठांय करून तांणी 12 खोरोंड भरले. जेवलोल्यांतले दादलेच 5,000 आसले. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. म्हज्या मोगाळ भावां भयणीनो, इवोपार आनी इगोडणी उंड्यांची खुबदां आमी आयकल्या. जेजू पाटल्यान कितलो लोक म्हूण येतालो. आनी पळयात तुमी आयकलां हें उतर, जेजूक चुरचुरे दिसले. एक आख्खी सांज, दनपारतान ती सांज पर्यंत जेजू कडेन ती विचारता, उलयता, आयकता. आनी जेजू तांचे चिंता, आतां कितें ती खातली, च्या पियेतली, जेवण करतली. जेजू चिंता, ताका भूक लागतली. आनी जेजून शिसांक विचारलें, तुमचे लागीं कितें आसा, पूण शीस दुसरे भाशेन चिंता. शिसांक जेजूचेर तितलो बावार्थना, जेजू कितें करीत आसलो हें तें चिंतिना. तें म्हणटा तांकां लोकांक धाडून दी, असो दी बाजारांत. जायतीं हॉटेलां आसा, जायते जेवणा खाणांचे शॉपां आसा, थंयसर असो दी. ना, जेजू म्हणटा तुमचे लागीं कितें आसा चवकशी करा, पळयात. आनी दुसऱ्या शुभ वर्तमानांत जावं लुकाच्या थंयसर बरयलेले आसा, जेजू तांकां सांगता तुमीच दियात. आनी थंयसर कोण एकलो आसलो, ताचे लागीं 5 उंडे आनी 2 मासळ्यो आसल्यो, त्यो घेवन जेजून स्वर्गार दोळे उबारले, देवाक तिनवासलो आनी ते चडयले आनी वाडयले.
जेजू खबर करता दुसऱ्या उंड्याची, जी मासडी आमी म्हणटा पळय ती रूपकार जेजूचोच, वो उंडो म्हणटा पळय तो रूपकार जेजूचोच. जेजूक जाय ह्या लोकांक जो फाटल्यान येतालो पळय तो तांकां भूक आनी तान लागोंक सोर्गींच्या उंड्याची आपल्या मासा रोगताची हें जेजू तांकां शिकोवंक सोदतालो. कित्याक जेजून तांकां जायते पावटी म्हटलां तुमी म्हज्या फाटल्यान येता कित्याक हांव तुमकां जेवंक खावंक दिता म्हणून, पूण म्हाका नाका हे भाशेन, म्हाका जाय तुमकां तान लागलोली, म्हाका जाय तुमकां भूक लागलोली ह्या सोर्गींच्या उंड्याची. आनी जेजून सांगलां हो सोर्गीचो उंडो हांवूच तो, आनी हांव उंडो तुमकां दितलो तो जावन आसा म्हजें खरें मास, खरें खाण, खरें पियोन. देखून भाव भयणीनो आमी मजबूत घोट जाता जितलेय पावटी हो पवित्र उंडो म्हणजे जेजूक आमी शेवता. तोऱ्या मनांत आमी ह्या मिसांत वांटो घेवया आनी आमी घोट मजबूत जावन जेजूची बरी खबर, जेजूचें राज परगटूंक आमी वावरुया. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सरपदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. सर्वेस्परा तुजी पोरजा भेटयता ती देणी दोयर मानून घे. तुजें देवीक जिवीत आमकां दिवंक सोदताय म्हूण आमी बावडटान आनी भक्तीन सोत मानतांव. तुवें घडलोल्या ह्या संस्कारा उद्देशी तें आमकां भरपूर मेळूं म्हूण आमी मागतांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सवें आसूं, आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सरपदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सोरकाड्यान सोरताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. जेजू वरवीं उगडापो जाल्लो मोग तुजो आयज तूं तुज्या भुरग्यांक ओळखूंक दिताय आनी तांची काळजां सुपसंतोसान भरताय. जो काळा आदीं तावन तुजो पूत तोच आतां काळांत जल्मला. देव सैमान तुजे सारको मोय मेवोन कोणाकूच दिश्टी पडो नासलोलो, आतां आमचे सारको जाल्लो आमचे मोदें तो दिश्टी पडलो. पडलोली रचना आपणा सोवे उबारून नव्यान तिका सुपुर्णायेन एकटावू. सांडोन गेल्ल्या पातकी मनशा कुळाक तुज्या सुखाच्या राज्यांत पावूंक स्वर्गार तावन जेजू आयला देवून. देखून सोर्गींच्या देवदूतां सांगाती आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. बापा कोरस्तूं पवितून सगळ्या पवीतपणाची सोर तुज्या पवित आत्म्याक धाडून इंदेणी पवित्र कर म्हूण आमी मागतांव. जावं ती आमकां आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कश्ट मरोन सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो म्हणलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पुंची.
तेच परी जेवण दातोस ताणें काल घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणले तुमी समेज घेयात आनी आतलें पियेयात ही म्हज्या रोक्तची काल्स नव्या आनी सासनीक कोरारचे हें रगत पदकाचे बोक्सणे मेळच्याक तुमचे पास सोत आनी समेज मनशां पास सोत ते वारोवतले हे म्हज्या उगडासाक कोरात बाबार्थाचो गूट परगोटुया बापा जेजूच्या मोन्नाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करतांव आनी हो जिविताचो हुंडो आनी सोरवणेची काल्स तुका समर्पितांव तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासतांव आनी जेजूची कूड आनी रोगत शिवतल्या मास समेस्तांक पवित्रात्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागतांव सर्वेस्पराके पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा फिलीप नेरी आमच्या गोवणी बापा आनी सोल्यादिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडोय पुनर्जिवंतपणाचो बरवसो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणीची काकूत कर तांकां तुजे इस्तागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परचरीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागतांव अंकवार मारे देवाचे माई सांगाती तुज्या पोती बागयोन चुजे बागयोन धर्म दुतान सोर काळी तुका मानवल्यान ते सगळ्यां भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे सांगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता त्याच जेजू ताय पवित्रात्म्याचे एकपणान सर पदवेदार बापा सर वंदन आनी वैभव तुका सास्तच्या सासनांक आमच्या सोडवणाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलें प्रार्थन दिर्घेवन म्हणुया आमच्या बापा सरच्या सर्वेस्परा सर्वायतांतुली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवशान ओत्रेकतांव तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सर्वपातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय सोमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबार्थाचे दिश्ट घाल आनी तुजे कशे पोरमोणें तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राठवट चलयताय सासनाच्या सासनांक सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं एकामेकाक शांती दिवया देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटिल्ली आमची काकूत कर देवाशेळी संवसाराचे पाप काडटिल्ली आमची काकूत कर ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती शेळीच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी
πράρτουνια. Δεβάμ τσαμπαπά, για του για σονσκαράντ αμκα βάντο διούν, τούντς αμκα εκβοτάει. Το ρο σονσκάρ αμτσα καλτζάνι σουφόλ ζάου. Ανώσεν τουσεν δένε γιόντσακ, ενς δένε, αμκα ειτή κορού μουνάμι μακτάου, Γιεσού Χριστά τουσα πουτά βουρβί. Σορβεσπόρ τουμτσε σοβεάσου. Ανσόρ ποδβεδάρ Δεύ, Βαπ, ανή πούτ, ανή ποβίτ ατμό, τουμτσέρ ασυρβάτ γαλού. Ποτσούνε ιάτ, Χριστάτσε, σαντίν τουμκάν δαττά. Δεύμα τσέ.